प्रितीच्या भयणी भावांनो, बाग्योन फ्रांसीस शावेराचे रेलिकाचे दाखोवणेच्या काळार आमी आसा आनी फाटली 9 दिसां भोक्तीन आनी व्हडा भावार्थान ह्या ताच्या नोवेनांत आमी वांटो घेता. ह्या जाग्यार वेगवेगळ्या भावनांनी भरून वेगवेगळी आमची इंतेसांव घेवन आमी हांगासर येता. कांय जाणां देवाक आर्गां दिवंक जे उपकार तांकां मेळ्ळ्यात त्या पासत, कांय जाणां आपली मागणी आपल्यो गोरजो बापाक उबारूंक, कांय जाणां बाबडीनो आनी खेरीत भाशेन आमचे मदें जायतीं पिडेवंत आसात, हांगा येतात आपल्याक पेकोवणी मागचे खातीर. बाबडीनो, वेगवेगळे तरेची पिडेवंतां आमचे मदें आसात. जावं कुडी मोनाची पिडा सोंसतात, गोडेक ओत्मीक पिडेंत आसात. आनी बाबडीनो, हांगासर जावं मिसाचे भेटेन, जावं प्राचीत आनी सोंदान संस्कारांत वांटो घेवन, नाजाल्यार बाबडीनो रेलिकांचेर आपली नदर मारून हीच देवाची पेकोवणी आपल्या जिवितांत ती भोगूंक सोदतात आनी आवंडेतात. बाबडीनो, असल्या वेळार आयचो सेवाधर्म आमकां उगडास करता की तूं आनी हांव जावंक जाता एक हातियार, तूं आनी हांव जावंक जाता एक उपाय ह्या आमच्या भावा भयणीच्या जिवितांत पेकोवणी हाडटली. आनी कशे तरेन आमी तांचे सोवे आमची काळजी दाखोवन तांची मोगान आमी सेवा करता तेन्ना तूं आनी हांव जाता देवाचे हातियार पेकोवणेचे तांच्या जिवितांत. आनी हेंच कितें बाबडीनो आयचो सेवादोर आमकां उगडास करता. पिडेवंतांची सेवा करूंक बाबडीनो तितलें सोंपें न्हय, अवघड आनी आव्हान तें. पूण भाव भयणीनो, जरी तर आमचे सेवेंत मोग आसा, कितलोय कोटीन तो वावर जावं, कितले आगोड ते जावं, कितले बाबडीनो आमकां सोंसणीकाय गरज पडत, तातूंतल्यान बाबडीनो आमी मोगान तांची सेवा करूंक पावतल्या. जरी तर आमचे सेवेंत हो मोग ना, आमची सेवा बाबडीनो आमी पिरगोन, आमी रोडोन आनी निराशीपणान आमी तांची सेवा करतल्या. जेन्ना आमचे सेवेंत आमचे पिडेवंतांची सेवा करता तातूंत मोग आसा बाबडीनो, त्या मोगांतल्यान आमी तांकां ही देवाची पेकोवणी फावो करूंक जाता. हेंच कितें आयचो सेवादोर तुका आनी म्हाका उगडास करता. आमच्याच जिविताचेर आमी नदर मारुया. बाबडीनो, आमचे सोवें जायत्यांनी अशेंच आपली सेवा करून आमी देवाची पेकोवणी आमच्या जिवितांत अणभवल्या. देवाक दिनवासुया, देवाक आर्गां दिवया. घोडेक बाबडीनो, तुका आनी म्हाका आमच्या पिडेंत आसलेल्या भावा भयणांक तांची सेवा करूंक कितलें म्हूण अवघड जाता, आमकां संदी फावो जाता तेन्ना आमी ती सोडल्या. आयज बाबडीनो, ह्या मिसाचो फोळ आमच्या जिवितांत तांची काळजी घेवंक आमकां आदार मागतना आयच्या देवाचे उतराचेर आमी नियाळ करया. आयचे पयले वाचप इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वयले आमी आयकलां. आनी इसायास प्रवादी बाबडीनो जेरुजाल्याच्या देव मंदिरा विशीं हे बाकी तो करता आनी म्हणटा सगळीं राष्ट्रां थंयसर एकठांय जातलीं. कसल्या वेळार जेन्ना सोडवणार येतलो तेन्ना ते आमचे शार जातले म्हूण तो आमकां उगडास करता. भाव भयणीनो, जुदेवांक जेरुजाले शार आनी जेरुजाल्याच्या शारांत आसलेलें देव मंदीर देवाच्या आसण्याची खात्री तांकां अबाउट द प्रेझन्स ऑफ गॉड इन द्या मिड्स. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना देवाचे आसणे तांचे मदें आसा, ही पेकोवणी हे बरेपण ती अणभवतली, शांती समाजान ती अणभवतली अशें इसायास प्रवादी बाकीत करता. आमच्या जिवितांत बाबडीनो, जेन्ना आमी आमच्या पिडेंत आसलेल्या भावा भयणांची आमी सेवा करता, आमच्या पिडेंत आसलेल्या भावा भयणां सोबे आमी सोंसणीकायेंत वागता, आमच्या पिडेंत आसलेल्या भावा भयणां सोबे बाबडीनो आमी हुस्को दाखयता आनी भायर वचून आमी तांची सेवा करता तेन्ना तांच्या जिवितांत भावा भयणांनो आमी देवाचे आसणे तांकां अणभवूंक पावयता. हो पयलो संदेश आयच्या पयल्या वाचपांतलो. शुभ वर्तमानांत एका शोधपोतीची खबर आमकां मेळटा. रोमकार तो, एक विदेशी तो, आनी बाबडीनो तो जेसू मुखार एक मागणें घेवन येता. आनी कोणा पासत तो मागता? न्हय आपल्या घरच्या कुटुंबाच्या वांगड्या पासत, न्हय आपल्या सांगात्या पासत,
पूण आपल्या चाकरा पासत तो मागता. भाव भयणीनो, त्या काळार चाकरांक समाजांत मान नासलो, एक वस्त कशी तांकां लेखताली. आनी ह्या शोधपोतीक कसलेच हे नासले. देर वॉज नो कंपल्शन ऑन हिम टू प्रे फॉर हिम. तरी पूण भाव भयणीनो, हो शोधपोती आपल्या चाकरा पासत विनोती करूंक जेजू मुखार खालतिकायन येता. आनी ह्या शोधपोतीच्या ह्या व्हडा भावार्था खातीर जेजू ताच्या चाकराक बरो करता. आयज ह्या देवाच्या उतराचेर आमी नियाळटना आमच्या जिविताक कसलो संदेश घेवन वचुया. तिनूच कल्पना आयज आमच्या जिविताक आमी घेवन व्हरुया. पयले सुवातेर भाव भयणीनो, आमची पिडेंत आसलोली भावा भयणां आपल्या जिवितांत पेकोणी अणभवतली जाल्यार तुजे आनी म्हजे आसने तांच्या जिवितांत पेकोणी हाडटले जावन दी. लेट आवर प्रेजन्स इन देयर लायव्स बी अ मिन्स ऑफ हिलींग फॉर देम. आमी जेन्ना तांचे सांगता वेळ साता, तांची खबर आमी घेता, तांची निगा आमी घेता, तांची सेवा आमी करता, तेन्ना भाव भयणीनो, आमचे आसने तांकां पेकोणी हाडटले जावन दी. आयज भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत भितर सरून आमकांच विचारुया, म्हजे आसने आमच्या पिडेंत आसलेल्या भावा भयणांक पेकोणी हाडटा वो तांचे जिवीत अदीक अवघड करता काय? इज माय प्रेजन्स ब्रिंगिंग हिलींग इन द लायफ ऑफ द सिक, or is my presence making their condition worse? आयज आमचे आसने उदेशी आमी तांच्या जिवितांत देवाची पेकोणी हाडूंक वावरुया. दुसरे सुवातेर बाबा भयणांनो, आमकां जेन्ना आमी पिडेंत आसा तेन्ना जायत्यांनी आमची सेवा केल्या. आनी जेन्ना आमी पिडेंत आसा आमची ही अपेक्षा दुसऱ्यांनी आमची सेवा करूंक, दुसऱ्यांनी आमकां आदार दिवंक. तेच भाशेन भाव भयणीनो, जेन्ना आमी बरी जाता दुसऱ्यांक सवें होच बरेपण जे आमी दुसऱ्या कडेन घेतला तो आमी दुसऱ्यांक वांटूंक वावरुया. द सायकल ऑफ गुडनस. जाणें दुसऱ्यान म्हजें सवें बरें केलां तें हांव बरी जातोच हांव दुसऱ्या सवें, दुसरी म्हजी भावा भयणां पिडेंत आसात तांचें सवें दाखोवंक विसरचें न्हय. आनी तिसरे सुवातेर भाव भयणीनो, आमकां सगल्यांक देवान एक व्हडलें हातयार दिला दुसऱ्यांच्या जिवितांत पेकोणी हाडटली. वी आर ऑल कॉल्ड टू बी हिलर्स ऑफ वन अनदर. आनी कशें तें आमी करूंक जाता? हो शोधपोती आमकां देख जाता. जेजू मुखार तो आपले पिडेंत आसलेल्या चाकरा पासत मागता. जेन्ना आमी आमच्या पिडेंत आसलेल्या भावा भयणां सवें मागता तेन्ना आमच्या भावार्थांतल्यान तांच्या जिवितांत पेकोणी फावो जाता. आयज ह्या जाग्यार आमी आसा तेन्ना न्हूच फकत आमचेच गरजे पासत, न्हूच फकत आमचेच मागणे आमी देवा मुखार दवरुया, पूण आमी उगडास करुया आमच्या पिडेंत आसलेल्या भावा भयणांचोय तांचे पासत आमी मागुया. आनी आमच्या भावार्थाक लागून आमी केल्ल्या मागण्या खातीर, आमी केल्ल्या त्याग आनी सॅक्रिफिसांतल्यान दुसऱ्यांच्या जिवितांत आमच्यान पेकोणी हाडूंक जाता. तोच जेजू जो सगल्यांक पेकोणी फावो करता तो थोड्याच वेळार ह्या आल्तारार हाजीर जातलो. कोमियावांत आमी ताका शेवतल्या. आमकां सगल्यांक ताच्या पेकोणेची गरज. तीच पेकोणी आमी आमच्या जिवितांत ह्या मिसा भेटेन अणभवून आमी केल्ल्या सेवेंतल्यान दुसऱ्यांक ती वांटूंक आमकां कृपा आनी आदार मागुया.